सगळ्या तुमकां देव बरो दीस दिवं. बाबाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सगळ्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे कोण तुमचे सगळे आसूं. मोगाळ बावळेनो आय पवित्र सभा बागेवन जवाब देतो रक्षासी हाचे समारोह करता और सुंदरता सगळ्या खाजेदारपणा बाबाटा तो जियेलो आणि आपल्याची मिसाळ कशें ह्या आमच्या भारतांत ताणें बेस बरी भाशेन ताणें मांडली आनी ह्याच बाबाटाक ताणें भलायकी दिली. आयज आमी सगळीं बाबाटान वाडून आनी अदी करून बाबाट जेत आसतना सदांच आनी खाजेदारपणान आमी वाडून आमकां उस्तायता. पूण हेच कृपेक आमी सगळीं वाडून आमकां सगळ्यांक आदार आनी बळ मागया. जायते फावटी सदां आनी खाजेदारपणान आमी जिवंक ना म्हूण वळखून आमच्या पातकांची देवा लागीं मोक्षणे मागया. मोक्षणे मागून म्हणया हांव पातकी आनी तुमकां महापुण्यो म्हजो ज्ञान जावन सांगता मनाची कुंदणां जावन वायट आदार पवेश करून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो मोठो अपराध. हे पासत पायल्यो सदांच सांगपाक जाय सगळ्या विरोधांत आनी भक्तांक आनी तुमकां महापुण्यो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सग बलिदान दिव आमची कपडत करून आनी आमची पातकां मोगसून आमकां शास्त्राच्या जिविताक पावूं. आमेन.
सगळ्या स्पर्धांच्या उजवाड्यात भाग्योत्सवां तुझ्या रोग सासण्यात धीरा आनी निरुत्तर प्रयत्नांत बरोवपी लोकांक मदें शुभ वर्तमान परगटूंक तुवें कृपा आनी बळ दिलें. बाबाच्या खातीर ताणें सोंसलेल्या त्या मरणाचो उगडास काडून आयज आमी तुजे लागीं मागता. ताच्या पावलांनी चलून आमी जिणेंत आनी उतरांत आमच्या देशाच्या लोकांक खऱ्या बाबाची वळख दिवंक तुजी कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो बरो देवचे स्वामी जियेता आनी राजवट दिता सासणाच्या सासणां. आमेन. भाग्यवान पहाडून करिस्तारान कोणाकडे पहिले चिठी वेळ्या वाचो बाबा कळिलो सगळ्या मनशांसरी हांव स्वाधीन जावन सगळ्यांक जोडून घेवच्या खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जालो. जिजाबाक जोडून घेवन जिजाबा बरोबर हांवूय पिरियड जालो. समर्थीकाल आसल्याक जोडून घेवन जरूय हांव समर्थीकाल ना तरूय समर्थीकाल आसल्या परी जालो. तशेंच समर्थी व्रत आसा ताका जोडून घेवन जरी हांव देवाचे समर्थी व्रत ना आनी कृष्णाचे समर्थीकाल आसा तरी समर्थी व्रत आसले परी जालो. असक्तांक जोडून घेवन असक्तां बरोबर हांवूय असोक जालो. थोड्यांक पूण कशें कशें तारण जोडून घेवन हांव सगळ्यांक सोबत जालो. शिववर्तमानाक वांटो घेवन वांटो मेळूंक शिववर्तना खातीर हांव सगळें हांव करता. देवाचें आनी देवाच्या चरित्राक आमचो देवाक जावं दी. म्हज्या मन सर्वेस्पराक तुजें बरेपण परगटतलें. सगळीं म्हळ्यार म्हज्या मन सर्वेस्पराक तुजें बरेपण परगटतलें. तुका शरण येता सर्वेस्पराक म्हाका कधीच पडून दिवं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडय म्हाका निवार. म्हाका जीत दिवन आयक म्हजें तारण कर. देवा म्हजें मन सर्वेस्पराक तुजें बरेपण परगटतलें. सर्वेस्पराक म्हजें पडत जा. म्हाका आसलो की म्हजो केल्लो जा म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजें पडप म्हजो केल्लो देवा म्हज्या नसप्याच्या हातांतलो म्हाका निवार. देवा म्हजें मन सर्वेस्पराक तुजें बरेपण परगटतलें. दोनयाक तूं एकलोच म्हजो भरोसो. म्हजे जोडणेक रायतान तुजेरूच म्हजो विस्वास. जर मारतान तुजेरूच पातयें लायलां. आवयच्या कुसक्यांसून तूं म्हाका राखताय. देवा म्हजें मन सर्वेस्पराक तुजें बरेपण परगटतलें. म्हजें मन तुजें प्रमाणीकपण परगटतलें. दिसभर तुवें केल्ली सोडवण घालयतलें. देवा म्हजे तरणेक रायतान तूं म्हाका शिंकयताय आनी अजून पर्यंत तुज्या उतराचें हांव वर्णन करीत आसां. देवा म्हजें मन सर्वेस्पराक तुजें बरेपण परगटतलें. उतराचो तूं पिरायात. निधी खातीर जिंकोवन संस्कार तीं खरेंच बागी सर्गीचें राज खरेंच राजें. सर्वेस्पर तुमचे स्वामी आसूं. मार्को परगणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हेरोदेस नावाचे आपले बाबा फिलिपाचे बायले आपली बाय केली देखून त्याच हेरोदीन मनीस धाडून जोवाक दवरलो आनी थोडे साखळ्यो बांदून बळबळीत घालो. कारण
जुआंव हेरोदीक म्हणटालो, तुज्या बाबाचे बायलेक तुवें दवरले तें सारकें न्हय. पूण हेरोदेसाच्या काळजांत ताचो राग शिजतालो आनी ताका जेवशी मारूंक ती सोदताली, पूण तिका तशें करूंक मेळनासलें. तो सात्वीक आनी धर्मवंत मनीस म्हूण जाणा जावन हेरोद जुआंव भियेतालो आनी ताका लागतालो. तो सांगता तें आयकूंक फाटीं फुडें सरतालो आनी तरी कशे मनांत ताका कान दितालो. बरी एक सोद सांपडली. हेरोदीन आपल्या जल्माच्या दिसा आपल्या कुर्मांक, सभावाद्यांक आनी गालिल्याच्या व्हडा व्हडा मनशांक जेवण केलें. आनी तेच हेरोदेसाची धूव येवन नाचली आनी हेरोदीक आनी ताच्या सांगातीक जेवतल्यांक मारली. तेन्ना ताणें चेडवाक म्हणलें, तुका जाय तें म्हजे कडेन माग आनी हांव तुका दितलो. आनी ताका असो सोपूत दिलो, मागशें तितलें दितलो, म्हजे राजवटणेचें ओर लेगून जाल्यार. तेन्ना भायर वचून आवय कडेन विचारलें, कितें मागूं? तिणें जबाब दिलो, स्नान जाता जुवांचें सीस माग. वेगी वेगी भितर येवन ताणें अशें सांगलें, स्नान जाता जुवांचें सीस एका ताटार घालून तुवें आतांच म्हाका दिल्लें जाय. राजा दुखापरीत जालो. सुबुताक लागून आनी पावण्याचे पिडेक पडून चेडवाक दिल्लें उतर म्हणून ताका खोशी ना जाली. देखून राजान एका चौकीदाराक धाडलो आनी जुवांचें सीस एका ताटार हाडून लायलें. ताणें वचून बडबडीत ताची गोमटी कातरली आनी सीस ताटार घालून हाडलें आनी चेडवाक दिलें आनी ताणें तें आपले आवयक दिलें. हें आयकून ताचें सीस येवन आनी ताची कूड भरून ताणें ती एके समाधींत लेगीत दिली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे मोगाळ भाव भयणीनो, आयज आमी ह्या विशयाचेर नियाळ करता. सत काळजीदारपणान जिवंक भाग्यो साबासल्यान जावन आसा आमकां जेजूचो गोवाय. आनी हे नदरेन आयच्या शुभ वर्तमानाचेर आमी पळयलें जाल्यार कोण परी भाग्योन सुवांक आपल्याचें जिवीत सगळ्या काळजीदारपणान जियेता. आनी जे सत आसतले ते हेरोदाच्या तोंडार मारता. जे ताचे वायटवे फोटो आसतले तो ताच्या तोंडार सांगता. देखून आमी पळयता की भाग्यो जुवांवाक बळकळीत घातलो. सादो मनीस तो, धर्मवंत आनी सात्वीक मनीस, तरी आसतना ताका तोडे आनी साखळेनी बांदलोलो. आनी ह्या मनशा सवें कितली धामणाय ते दाखयता. सत तो उलयता पूण ताचो शेवट कितें जाता तें आमी पळयना. ताची गोमती घालून नाटकुटीन ताका गोमती घालून मारता. आनी हे भाशेन भाग्योन सुवांव स्वताक भोवाय दिता. एक रोग शास्त्री कसो तो मरता. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज असल्याच अनेक जुवांवाची आमी परब करता. भाग्योन जुवांव देंकरेको जावं देंकरेको म्हणटात तो. आनी ताच्या जिवितांत आमी असलेच कितें पळयता. भाग्योन जॉन हो जावन आसा पोर्तुगालांत जल्मलो, पूण आमच्या भारतांत आयलो आमकां भावार्थ दिवंक. ताचें मिशन जालें भारतांत. मिशन ऑफ मदुराय म्हणटा थंयसर तामिळनाडू ह्या स्टेटींत ताणें देवाचें उतर भरगोटलें. आनी देवाचें उतर भरगोटता आसतना जायतो ताका दुबाणो, खोस, त्रास आनी मरण फावो जालें. थंयच घोडीता ताच्या गळ्यांत ताची जिवितांतली गळ्या मुखार दवरता. तांजूर म्हणटा ते स्वातेर
तो देवाच्या उदकान परगडटालो आनी ताचे बरोबर जायतीं कॅटेकिस्ट आसतलीं आनी हे भाशेन देवाचें उदक सगळे बाजार ती परगडटा आनी जायतीं दुसऱ्या धर्माची बरी करून हिंदू हातूंतली ती क्रिस्ती धर्मान भितर सोदता देखून थंयचो राजा आसलो ताचे पळोवंक जायनासलें देखून ताका धरतात आनी जे ताचे बरोबर कॅटेकिस्ट आसतलीं देव संदेशकारां आसले तांकां धरून जायती पिडापी दितात जायतो धुमाडो दिता तांकां मार घालतात आनी एक फावटी तांकां सगळ्या क्रिस्तांव लोकांक बळकणींत घालतात आनी जेन्ना बळकणींत आसतलीं तेन्ना त्या राजाची जनावरां आसतलीं जावं घोडे पोती एलिफंट आनी दुसरी जनावरां आसतलीं ती उपास करतात कित्याक एका वगत क्रिस्तांवांक धुमाडो दितात देखून हे मनशांक राजाच्या मनशांक कांयच म्हणून वचूंक ना पूण ही जनावरां एके भाशेन स्टाप जातात मरपाची दशीर पावतात राजा म्हणटा की हांव ह्या क्रिस्तांवांक ह्या फातराक आनी संदेशकार आसा आनी दुसरी क्रिस्तांव आसा तांकां धुमाडो दिता देखून हे जनावरां अशीं करतात आनी त्या काळार जनावरां आसप म्हणजे तांची ताकूद व्हडली कित्याक झुजाक वयतलीं जाल्यार तांकां जनावरांची गरज म्हणटूच तो तेन्ना ह्या सगळ्या मनशांक बळकणींत घातली प्रिजनांत घातली तांकां सोडटा त्या उपरांत ही जनावरां ताची आसत ती भाशेन जियेता हे भाशेन व्हडल्यो घडण्यो ताच्या जिवितांत घडटात दुसरे स्वातेन माराबा म्हणटा ते स्वातेन हेच भाशेन ताका धरून गेलो ताका आनी देव संदेशकारांक धरून गेलो आनी सुमार 18 किलोमिटर ताका चलून सारकी आठवड्याची ताका ही वाट चलूंक जायली आनी चलता आसतना जायतो सैतानाचो मार तांकां पिडापीड तांकां जेवण ना कांय ना हे भाशेन जायते तांकां धुमाडो दिलो आनी ताचे बरोबर असलो एक मनीस आसलो सिदोबा म्हणटा तो मनीस आसलो हो मनीस ताचे बरोबर आसा तांकां मार घालता आसतना एका शिपायाचो ताचो बालो दोळ्याकूच येता दोळोच भायर सोंपता आनी रोगताचो वाड जाता आनी व्हडल्यान बोवाळ मारता तेन्ना सेंट जॉन द ब्रेटो हे पळयता तो दोळो आपल्या हातांत घेता आनी ताच्या पतून ताच्या कुडींत घालता एक अशें दोळ्याचे स्वातेर घालता आनी त्याच वेळार तो बरो जाता ते भाशेन मिलाद थंयसर घडटा आनी थंयसर सांगतात ते भाशेन ताचें मिशन ऑफ मंदिरार करता आसतना तातिया तेवा म्हणलो एक मनीस आसलो मोस्ट पॅशनेट पर्सन ताका जायती ते भाशेन फामाद आसलो ताका जायतो पावर आसलो पूण ताका एक दुयेंस जाल्लें आनी एक दुयेंस बरें जायनासलें जेन्ना ताका गमता की बायलो जुआंव सेंट जॉन द ब्रेटो एक व्हडलो देवीक मनीस आनी ताचे बरोबर देवाची शक्ती आसा पदवी आसा आनी ताचे लागीं मागल्यार बरें जाता हे समजून ताचे बरोबर तो आयलो ताचे लागीं ह्या मनशा लागीं तातिया देवा म्हणटा ताचे लागीं जायते रूल आसले पयशे आसले पावर आसले शक्ती आसले खंयसरूय वचून बरें जातालें पूण ताचें दुयेंस बरें जायनासलें देखून तो ह्या बायलो मनशा कडेन आयलो तो क्रिस्ती न्हय आसलो तो हिंदू आसलो आनी जेन्ना तो आयलो पळयलें की ताचे बरोबर मागलें आनी ताचे मागण्या वरवीं बायलो जुआंव वरवीं तो बरो जालो ताचें दुयेंस बरें जालें आनी सांगता ते भाशेन हो मनीस ताचे 5 बायलो आसतल्यो आनी बायलो बी जिवीत जियेतालो जेन्ना ताका ती पेकोडी मेवली बरो जालो ताणें आपल्याची पयली बायल आसा तिकाच धरली आनी दुसरी बायलां ताणें धाडली तांकां तांच्या घराक धाडली आनी धाडटा आसतना बरे भाशेन सेटल केली म्हणजे तांकां कितें दिवंक जाय आसलें ताणें दिलें पूण ताची धाकटी बायल आसली ती ताची रागार जाली आनी रागार जावन थंयसर एक राजा आसलो राजाक आपल्या स्वामीक अशें अशें केलें आनी कोण तरी तो क्रिस्तांव जालो आनी बायलो जुआंव जे सेंट जॉन द ब्रेटो ताणें ताका बुलायलो हे भाशेन घुसपायलो हे भाशेन ताचेर हात झाडांनी सांगली तेन्ना
ताका ताग्या देवा ताचे बायले आनी कार्तिकी सासोली आनी हाकाय या राजा आनी सेंट जॉन द बेटूल ताकाय धरले राजा आनी ताका मारून काडली आनी जेन्ना मारून काडली तेन्ना सेंट जॉन द बेटूल तो आपूण फुडें सरता आपूण मरून फुडें सरता ताका मारी नाका म्हणटा तेन्ना अपोलिस्तांच्या देवा म्हणटा आपूण मुखार सरता पयलीं तुवें ह्या मनशाक मारतले जाल्यार तुवें पयलीं म्हाका मारूंक जाय म्हणटा हे भाशेन हे काळजीदारपणान आपल्याचो बाबाक जेताले तेन्ना हो राजा आपल्याची भांडी काडटा एके सुवातेर भरयूर म्हणटा ते सुवातेर ताका धाडटा पयस धाडटा ताका मोठ मोठ एके भाशेन बांदून साकाळी एके भाशेन ताका बांदून ह्या गांवांत धाडटा आनी थंयसर धाडटा आसतना ताचो मनीस आसलो गव्हर्नर आसलो त्या मनशाक एक मॅसेज दिता ह्या सेंट जॉन द बेटूल तुवें ताका जिवेशी मारूंक जाय आनी थंयसर कोणाक कळनासतना ताका बोमडी घालून मारता मोगाळ भाव भयणो हो भाग्यो आमच्या भारतांत येवन सगळ्या भावाटान जेलो आनी भावाक आमकां सगळ्या भाव केलो आनी ताची ती बरो बायको सभा करता की आमी सगळीं हेच भाशेन भावाटाक जेवंक अरी म्हणून जेन्ना सण आसा तेन्ना आमी सगळ्या काळजीदारपणान ते आमी सांबाळून आनी आमचोय भावाक आमी काळजीदारपणान आमी जेवंक आमकां वचयता भाग्यो सबास्यान आपल्याच्या जिवितांत अशें केलें मरण कोणी आसा तरी आसतना मरणाक भेर आसतना तो भावाक सगळ्या काळजीदारपणान जेलो आनी आमकां सगळ्यांक एक देख जालो तर आयज आमची जिवीत क्रिस्ती जिवीत आमी जेत आसतना आनी बरो भाग्यो जुवांव बेटो हाची बरो समृद्ध आसतना आमी सगळीं काळजीदार जावया भावाटाची मनशां जावया आनी स्वताक आनी ती आमी जेवया वायट आसा ते पयसावन आमी वावरया आनी हेच करून आमकां सगळ्यांक पवित्र आत्म्याचें बळ गोठारे करपा लागया अशें सांग उबी रावया जगाचो आदार मागून आमचे गोरसो ताच्या मुखार दवरुया आयज सदांच आनी कांय दुसऱ्याचे मुळावे हो मेळून दिवपाक कितलेच आमच्या दिवपाक कठीण आव्हान फुडो भोगतात कितलेच जाण निरपराधी आसतना म्हणून भोगतात देवान तांकां आपले दुश्मनेचो हात लावंक मागुया
खाजगी भरसो आसा देव तुज्या हातांत आमी घालता आनी आमचे क्रिस्ती जिवीत सगळ्या आवाठान आनी काळजीगारपणान जिवूंक आमकां तुजो आदार दिवून मागता क्रिस्ता आमच्या सोयऱ्या वरवीं आमेन.
ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पित तेच बरी जेवण जातच उदकास घेतली नव्या बापाक निर्वास केलो ती आपल्या तिसाक गेली आनी म्हटले तुम्ही समेस घेयात आनी आत्मेक पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या सासणी कोराचे पातकाचे मोक्षणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते बावळत हे म्हज्या आवड आसा तुझे मुखारी मुखारी सेवा करू आमकां बाबा कितें देखून आमी तुका दिवासता आनी तुजी कूड आमकां शक्यले आमकां समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी दवरताय मागता सदस्वरा आख्खे पृथ्वीचे विसारले तुजे पवित्रतेचो अभ्यास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायबल बापा लेंदारी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यात्रेकी वाकां बरोबर तिका प्रेमगान कर पुनः जीवनपणाचा बाबा सुधारणाऱ्या त्या आमच्या बाबा भयणाची काकूट कर तांकां आनी तुजे सर्वती मेल्ल्या समेस्तां तुजे कोळजळेल मुखामळ पळोवंक पावता आमा समेस्ताची ही विधी भोगणे केल्या जाल्या आनी तुज्या पुतांदवाची तांच्या कुटुंबाची दया काकूट कर म्हूण आमी मागता आंकवार बरे देवाचे माय बायगल सुसे तुज्या बरीच्या संगती बायगल दवरता आनी सर काळ तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वाडवती तांच्या संगतार तुजी महिमा आमकां पावता ते क्रिस्ता तुज्या पुता त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू नाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणात सर्व वेदांत बापा सर्व गुण आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या क्रिस्ती जिवितांनी सगळ्या पावटांक सदांच्यो आदार लागून जेजू शिकवलेले मागणे आमी म्हणया आमच्या बाबा सगळीच्या तुझे नाम पवित्र तुझे राज्य संभाळूं तुझी खुशी सदा सदा तुझी संसार जा आमचो स्वतो आनी आमी आमची बऱ्या मोक्षिता तुझी आमची पातळस आनी आमकां ताणे पडून दिनाका पूण वायटांनी आमकां देवा आमकां सगळ्याक वायटांनी पातळांनी ताण्यानी दिवा दया करून ह्या जिवितांत पटाय समजकाय भलायकी पिकोणी आमकां दी सगळीच्या सुखार आनी आमच्या सर्वनारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यार आमी बावटार परमेश्वराक प्रयत्न तर आमकां तुजे उदार काकुती सर पापांनी सकय आनी सर आमकां वाटाय जेजून आमच्या सगळ्यांक आपल्याची सांग शांती दिली हो जेजू आमकां सगळ्यांक शांतीदान म्हणटा तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या बातकाचे न्हय पण तुज्या पवित्रतेच्या बाबाटाचे दीस सुखार आनी तुजे विशेष परमणे तिका शांती आनी तूं सिकाय पटान सांबाळ जो जेवणाक पडटा सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ताची शांती तुमचे सोम्या आसूं आमी कातपणान शांती देवाचे शिले संसाराचे पाप काढले आमची भक्त देवाचे शिले संसाराचे पाप काढले आमकां शांती
oto jiwaji आमचा समुदाय आमकां सगळ्या काळजीचा पालन करून आमच्या काळजांता सगळ्या विश्वासान ह्या सोम्याक येता ती सुभावणी तुझे दास सगळं म्हाका आपल्या गीत दे Thank
उभी राहूया. प्रार्थना. सर्वेश्वरा देवा आमच्या बापा, या पवित्र जेवणात कुडीच्या प्रसन्नात रूपान आम्ही घेतला हे जीवचे मांस आणि रगत शास्त्रीक सोडवणीची खात्री आमकां दिता आणि आमच्या आत्म्याचे पसण जाता. भाग्यवंतांची विनोदी आणि या जेवणा वरवीं लागशिल्ल्या आनी कुशिल्ल्या लोकांक जेजूची वळख दिवंक आणि ताच्या संगाता सासणाचे जिवीत जडूंक आमकां पावोवंक. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्वर तुमची सवय आसूं. सोद पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपला आशीर्वाद करूं. वचूया शांती तुमकां धाडटा.